शुरुआती गीत की हुई है A35 पेज 19। जेसूचे आम्ही गवाय जेसूचे जीवित
आणि
आणि लोकलोच ताका मेळ्ळी म्हणून करतलो म्हज्या सुकुल्ल्या भुरग्यांनो आणि थोडोच वेळ हांव तुमची संगती आसा तुम्ही म्हाका सोदतल्या आणि जशें हांवें जुदेवाक म्हणला तशें हांव आतां तुमकां सांगता जुंय हांव वेतां तुवें तुमच्यान घेवंक जायना एक नवी आज्ञा तुमकां दिता एकामेकाचो भोग करात हांवें तुमचो भोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात एकामेकाचो भोग करशात जाल्यार हाचे वरवीं तुमी म्हजे शीस म्हूण सगळ्या मनशांक कळोवन घेतली जेजू क्रिस्ताचे शोध व्हड या चवथ्या रव्यान आमचो विशय जावन आसा जेजूच्या जिविताची पुरसळी देखी आनी संबंदांनी जेजूच्या गवाय या विशयाचे आनी आज आमी वाचल्या त्या दोन वाचपांचे म्हजे लक्ष भोंवडायताना विचार आयलो म्हज्या मनांत जिविताची पुरसळी देख आमकां खूय मेळटली आनी पवित्र पुस्तकाचे दामती नदर मारताना म्हजे लोक गेले दावीद राजाचे दावीद राजा देवान चार पूत दिले पयलो पूत ताचे नांव आमोन दुसरो पूत ताचे नांव दानियेल तिसरो पूत ताचे नांव अब्सलोम चवथो पूत ताचे नांव अबियोश हे चार पूत देवान ताका दिले तांतूतले दोन रुपान सुंदर सोबी उशार मनाचे पूण वाडेस जिवी जियेता ते दोगूय आनी पाणी केन्नाच ह्या दोगूय पुतांक बरी देख रीत रोबीस शिकोवंक नासली कितें घडटा तो आपसोलो म्हणटा तो पूत तिसरो आपल्या व्हडल्या भावाक जिवेशी मागता आनी ताच्या मरणाची खबर पडल्या उपरांत दाविदाचो ताच्या राजमानांत काम करपी केरीकारी आसलो मनीस जो ताका जिवेशी मागता आपसोलमाक जिवेशी मागता हे दोग जाण गेले दुसरो पूत दानियेल कितलो हुशार जाईल आनी कितलो सोबितूय जाईल ताची चडशी गजाल घडना कितें घडलां पळय आनी देखून थोडेशे पवित्र पुस्तकाचे स्कॉलर्स अशें म्हणटात घडये जाय तो बापाय आदी गेलो दाबिता आदी मेल्लो देखून ताची बारीक सणी ती आमकां दिसती पडना आतां उरलो कोण चवथो पूत हो पूत दाबी पयशे आदी आपणाकूच राजा करपाचे इच्छा आपल्या मनांत आनी कित्याक असो रुपान सुंदर तो रुंद गिरियाचो हुशार मनीस जायते गूण देवान ताका दिल्ले आनी हे मनान मेळून तो जिविता पूण राजा जातलो आनी एका दिसा हे गाडवाचे बसून आपणाक राजा करून तो भायर सोडटा पूण देवाची मना कशी देव रुपाक पडना देव भितरल्या स्वयंपाक पडना देवाची मना जावन आसली दाविदाच्या आनी कोण तो पांचलो पूत सलोमोन मागीर पातशाय जातलो पयलो आनी देखून आदी कडेन दाविदाक तो घेवन सर्वेस्वरा देवान म्हणले दावी हे मंदीर बांदची गरज ना इज्रायलाचे मंदीर मोडलेले आसा देवाची आपे देवाच्या हाची कोण एका तोंड दवरलेले आसले आनी दावी तुझ्या कडा न्ही कित्याक तूं जागे सुजान सुजला तुवें जागे रगत पावयला तुज्या उपरांत येतलो तो राजा तुज्या रगताचो पूत
तुझे सुखे चे भाग्य चलू ना
कि जब तुझी शक्ति और सोप जे तू शक्ति में तू समझता है ते वो सोप अंधे को भी सर्वेस बराते पाचे बाती है अन्ये सर्वा पाचना है क्या साईबा मुझे सर्वाई चेत बाती है ना तुझे सर्वाई चेत बाती है ना अंधे को सर्वा पाचना है क्या उनका वोर to see if my action is changing, if my attitude is changing.
स्वर्गीयचें सूख आनी एक सूखपण अणभव केल्ल्यान आदार आनी सांगात पावचो बापाचो आदार काडपाक पावलो. आमचे क्रिस्ती चिरी उजवाडी जावन आनी आमचे एकी भोवी दुसरी जेजू पडून पावन हे तेणे आमकां पावन करून मागता तुज्या मुखा जेजूचे नावी. गीताचो C6 page 30.
Thank you.
చేయడానికి సంసార చేపట్టలే అమ్మీ కట్లు తోడు దేవర్ చేయడానికి సంసార చేపట్టలే అమ్మకా శాంతిని सकता
Oh,
Tu ce sau vrea să